सगळ्यांनी येवकार लोकसभेचे इलेक्शन्स फक्त 20 दीस उरला आणि सगळ्या कॅन्डिडेटांनी नॉमिनेशन्स भरले। तशेंच आमचे कॅन्डिडेट्स नॉर्थ गोवा आनी साउथ गोवा दोन्ही कॅन्डिडेटांनी फॉर्म्स भरलेले आसा। आता तुम्ही बरें जालें की आमी डोर टू डोर चालू केली आणि आता आमी फायनल फेजीन म्हणजे पब्लीक कॅम्पेन्स जावं ते मार्केट विजिट्स रॅलीज नाजाल्यार आमची व्हेहिकल अनाउन्समेंट करपाचे व्हेहिकल नाजाल्यार आमचे मिटिंग्स ते करपाचे चिंतला आनी लोकांचो प्रतिसाद आमकां खूब मेळटा बरो मेळटा आनी लोकांक जाय की गोंयकारांचो आवाज गोंयकारांचो विश्वास पार्लमेंटान पावपाचो। तेकाच लागून आयज एक रिक्वेस्ट करपाक तुमचे फुड्यान येयल्लो आसा एज अ प्रोफेशनल आनी पार्टीचो ट्रेजरर म्हणून एक रिक्वेस्ट करता की आमकां फंड्स जाय जी पब्लीक कॅम्पेन फुडें करपाक इलेक्शनाची सगळ्या लोकां कडेन पावपा खातीर आमकां फंड्स जाय। व्हेहिकल अनाउन्समेंटाक स्पीकर जावं ताका फ्लॅग्स लायतले ताका बॅनर्स लायतले नाजाल्यार मिटिंग्स करतले मिटिंग्स अनाउन्समेंट करतले। तुम्ही पळयतले मनोजाचेर 5 केसीस आसा जावं ते व्यवहारीक लागून नाजाल्यार इलिगल बस्ती खातीर झगडपाती खातीर नाजाल्यार ग्रावंडा खातीर झगडटा नाजाल्यार आनी दुसऱ्यो केसीस ज्यो तो प्रोटेस्ट करतालो नाजाल्यार गोंयकारां खातीर झगडटालो त्यो केसीस पब्लीश करपाक आमकां खुबशे फंड्स जाय। आमी ECSR थ्रू आमकां ऑलरेडी ओनली 35,000 येता 35,000 म्हणून एक लमसम अमाउंट येता 100 रुपया 200 रुपया सगळ्यांचे करून तशें येता फंड्स येता आनी तेच कॉन्ट्रिब्युशन आतां आमकां परत जाय तुमचे कडच्यान इलेक्शनाक जी कॅम्पेन करपाक। तुमकां खबर आसा दुसऱ्या वाटेन BJP आसा काँग्रेस आसा तेंचे कडेन खूब फंड्स आसा ते इलेक्ट्रल बॉन्ड्सा थ्रू कोट्यांनी फंड्स येतात प्लस तेंचे जे आमदार आहा तेंचे एफिडेविटान कोट्यांची प्रॉपर्टीज आहा आमचे कडेन ते ना। मनोजा कडेन खूब मनोजान 4 लाखा सुमार तेजे एसेट दाखयल्ले ना। सो आमी रिक्वेस्ट करता जर गोंयकारांचो आवाज आनी गोंयकारांचो विश्वास पार्लमेंटान पावपाक जाय आनी आमकां खात्री आसा तुमी सपोर्ट करतले जाल्यार जे ग्रावंडाचेर रेवोल्युशनीज आमचें काम करता तांकां आदार दिवपाक आनी आमची कॅम्पेन आमची फुडें व्हरपाक आमकां तुमचो सपोर्ट जाय। कितें आसा 100 रुपया 200 रुपया 500 रुपया आनी एक रेवोल्युशन पीपल्स पार्टी RGP ही अशी पार्टी आसा की सगळे ट्रान्सपरंट दाखयता जे आमचे कॉन्ट्रिब्युशन रिपोर्ट्स फायल करपाक जाय अकाउंट्स फायल करपाक जाय सगळे आमचे ECA ऑलरेडी फायल केल्ले आसा आनी इलेक्शन जावन आमी करता आनी एवरी इयर करता आनी वेबसायटीर ऑलरेडी कितलो खर्च आमकां जाय कितलो खर्च आमी केला आनी कितलो खर्च येयला आमकां कितले पयशे तेवूय केल्ले आसा तेजे फुडें आमी करतले। ताकाच लागून एक फायनल रिक्वेस्ट की आमचे जे लक्ष 2024 आसा ताका लागून आमकां फंड्स जाय आनी सगळ्यांनी कॉन्ट्रिब्यूट करचें। देव बरें।